बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल बावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन व्हडलो वेळ हांव दिता. ह्या शांत वेळार आमी ह्या पवित्र जाग्यार आयल्या. जेजू आमच्या सांगाता आसा. आमची नदर जेजूचेर दवरुया. जेजू आमकां एकल्याक पळयता. आमचें समर्पण आमी ताका करुया. Let us surrender ourselves to Jesus. जेजू, आख्खे म्हजें जिवीत तुका हांव समर्पितां. आयच्या दिसाचो वावर तुज्या हातांत हांव घालतां. जेजू, तुका जाय तसो तूं म्हाका चलय. All to Jesus I surrender, all to thee I freely give. I will ever love and trust you, in your presence daily live. I surrender all to Jesus. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Sogle Jesu somorpita, kushin surau betuita. Sodat mukun tachir patyon, sumyatai hau chieta. Sorvo saudita, sorvo saudita, soglots maka, sort bondara, hau somorpita. Sorvo saudita, sorvo saudita, soglots maka, sort bondara, hau somorpita. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल जेजू,
उंड्याच्या रुपाकाल तूं जीव देव आमचे मोदें आयलाय देखून आमी खूब खुशाल आख्खे रोचणेचो तूं दोनी तूंच आमची राखण करता ह्या वेळार आमचे कोश्ट दूख आमच्यो पिडा तशेंच आमची बरेपणां तुजे मुखार दवरता आनी सगळे काल्तिकायेन आमी तुका नमस्कार करता सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो सारी सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो करते हैं तुझको सादर प्रणाम गाते हैं तेरी गुणगान हा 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 हालेलुया हा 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 हालेलुया हा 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 हालेलुया हा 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 हालेलुया ha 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 hallelujah ha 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 hallelujah ha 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 hallelujah ha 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 hallelujah सारी सृष्टि को तेरा सहारा सारे संकट से हमको बचाना तेरे हाथों में जीवन हमारा है अपनी राह पर हमको चलाना ha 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 hallelujah ha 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 hallelujah ha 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 hallelujah ha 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 hallelujah ha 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 सगळीं बसूया प्रितीच्यानो हो वेळ जावन आसा देवाक दिनवासपाचो देवान आमचे पासत जायतें केलां दर दिसा दर घोडी देव आमच्या सांगाता आसा एक एक घोडी तांचो उगडास मनांत हाडुया आनी देवाक दिनवासूया जशे परी सकाळ फुडें सुकणीं किलबिलतात आनी आपल्या स्वादीक गायोनांनी रोचणाराक दिनवासतात सुम्या जेजू आमच्या मोगा पासत आमकां पातकांतलीं सोडोवच्याक तूं कुर्सार मेलोय आनी पुनर्जिवंत जावन आमकां सोडवून
फावो केली. आर्गां तुका सुमया. Praise the Lord. Praise the Lord. उंड्या सोऱ्या रुपान आमचे मोदें तूं तिकान करून आसाय देखून आमी तुका आर्गां दितां. Praise the Lord. Praise the Lord. सुमया जेजू, आमच्या जिविता खातीर आमच्या आवय बापूय, भाव भयणां, इश्ट मित्रां दिल्यां देखून आमी तुका दिन वाचतां. Praise the Lord. Praise the Lord. आमची पातकां भोगसूंक प्राचीत संस्कार फावो केला देखून आमी तुका आर्गां दितां. Praise the Lord. Praise the Lord. सुमया जेजू, मोडां तुफानांतलीं, वायट विघ्नांतलीं तूं आमकां राखताय आनी सांबाळताय देखून आमी तुका वाखाणटां. Praise the Lord. Praise the Lord. सुमया जेजू, तुवें आमकां ह्या पवित्र जाग्यार हाडल्याय तुका बसूंक, तुका वाखाणूंक, तुजें उतर आयकूंक, तुजो संदेश आमी आमच्या काळजांत घेवंक आनी अशें आमचें जिवीत जियोंक देखून आमी तुका आर्गां दितां. Praise the Lord. Praise the Lord. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. आतां आमी गितांतल्यान देवाक आर्गां दिवया. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, दिसान दीस, दिसान दीस. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. तुझ्या बऱ्या पोना पासत गायिल्लें काळीज घुट केल्ल्या पासत तुवें दिल्ल्या बोगसोण्या पासत. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. दिसान दीस, दिसान दीस. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. आवय बापूय भुरग्यां पासत पाद्री माद्री मोतवाशां पासत तुवें दिल्ल्या संस्कारां पासत. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. दिसान दीस, दिसान दीस. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. Praise the Lord. स्तोत्र 145 वोल्ट 14. सोकला पोट्टोल्यांक सोर्वेस्पोर हात दिता, जुलुमाम चेपलोल्यांक तो नीट उबी कोत्ता. Praise the Lord. भोव मोगाल जेजू, तुजी बरेपणां आमी दर दिसाक दर घडयेक अणभवतां. तूं सदांच आमच्या लागींच आसाय, पूण
जायते फावटी आमी तुजो मोग अणभवूंक चुकल्याव. तुज्या मोगाची बेपरवा आमी केल्या. आमी आमच्या वाद्याचीं जाल्याव. संवसारीक कुशलकायेक आमी भुल्ल्याव. असो आमी तुका अपमान केला. आमी तुका दुखयलां. आमकां बोगोस सायबा. ह्या वेळार गितांतल्यान आमी देवाचें बोगसणें आनी काकलूत मागुया. गीत गावुया आयफो दोयाल देवा. दोयाल देवा काकलुतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापूय म्हणून आदवार नाका. भुरग्यांक तुज्या सोद नाका. ये जेजू हांव काकलूत मागता. दितोलोय म्हणपात येता. सोर मोच्या पातकांका टाळटा. आयच्यान ती सोगली सांठा. ये जेजू हांव काकलूत मागता. दितोलोय म्हणपात येता. सोर मोच्या पातकांका टाळटा. आयच्यान ती सोगली सांठा. आमी देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया. पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां मागुया. गीत गावुया ये आत्म्या बापाच्या M2. पेज 152. ये आत्म्या बापाच्या. ये आत्म्या जेजूच्या. ये आत्म्या मोगाच्या. ये आत्म्या मोगाच्या. बापाची भुरगीं आमकां कर. जेजूचे गोवाय आमकां कर. मोगाची बापूय आमकां कर. मोगाची बापूय आमकां कर. ये आत्म्या बापाच्या. ये आत्म्या जेजूच्या. ये आत्म्या मोगाच्या. ये आत्म्या मोगाच्या. दिरा दिगोबाय आमकां कर.
काळजी दासोयनी आमकां कोर स्वताचे दिवे आमकां कोर स्वताचे दिवे आमकां कोर ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या लोकगंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप 21वो आवेसवोर वोळ 4 ते 9 त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या अरण्यांत आमी मरून वचूंक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे वो भिरांकूळ सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायेलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सोर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवन हांवें पातक केलां. सोर्वेस्पोरान आमचे सोशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोइजेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सोर्वेस्पोरान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो जाल्यार ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर कोणाक सोरोप चाबलो जाल्यार तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचे ल्हानसो नियाळ आमी करुया. मुखेल वोळ लोकगंतीची 21वो आवेसवोर वोळ 9. एका खांब्यार उबारून दवरलो. एका खांब्यार उबारून दवरलो. सोर्वेस्पोरान सांगलोले प्रमाणे मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर कोणाक सोरोप चाबलो जाल्यार तो लोक पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. जाल्यार जुवांवाच्या शिव वर्तमानांत 3ऱ्या आवेसवरांत वोळ 14. जसो मोइजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो. अशें पुताचेर बावात तेवतल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचें म्हूण देवाची येवजण. प्रितीच्यानो जोशे पोरी
ह्या लोकांनी खांब्यार उबारलेल्या सोरपाचेर नदर मारून जिवीत वाचयलो तशें आयज आमी कुर्सार किलायलोल्या जेजूचेर नदर मारून आमचें जिवीत वाचयतात. लूक एंड लीव. बिलीव इन हीम एंड हॅव इटर्नल लायफ. हांगासर आमी पळयता बावाटीची नदर भोव म्हत्वाची आमकां तारण मेळूंक. कुरीस ही आमच्या धर्माची एक व्हड कुणा. ती जावन आसा जोयताची कुणा, जेजून हाडलोले सोडवणीची कुणा, काल्तिकायेची कुणा. जेजूचो कुरीस म्हणल्यार तुस्त करपा सारकी व्हडपणाची कुणा. आमचें जिवीत बदलून देवाचें बोगसणें हाडपाची कुणा. आदल्या करोरांत सोरपाक लागून आदाव आनी एव पातकांत पडलीं. मोइजेसान जेन्ना इस्रायेलाक इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतली भायर काडलीं, लोक देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवन पातक करतात. नाका आसलेलें उलोवन आपलो बावार्थ देवा सोशिल्लो पयस दवरतात. तेन्ना तांकां भिरांकूळ सोरपांनी घांस मारले आनी जायतो लोक मेलो. आपली चूक मानून लोकान मोइजेसा कडेन प्रार्थलें तेन्ना देवाचे सुचोवणे प्रमाणें मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप करून एका खांब्यार उबारलो आनी ताचेर नदर घाल्ले लोक बरे जाले. तो खांब्यार उबारलेलो पितूळचो सोरोप जालो सोडवणेची कुणा. हें देवाचें उतर पातकाचेर वळख घेवंक शिडकायता. मनशाच्या पातकान संवसार सगळोच कोश्टवतालो आनी ह्याच पासत देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक धाडलो. ताणें संवसारांत जल्म घेवचो, मनीस कसो कोश्टवचो आनी कुर्सार लोजेचें मरण भोगचें. प्रेज द लॉर्ड. सोरपाच्या जाग्यार मनशाच्या पुताक उबारतात. आमकां सासणीक जिवीत मेळचें पासत असो हो कुरीस जालो मनशाचे सोडवणीचें एक व्हड हातयार. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रितीच्यानो, आयज पासून त्या कुर्सार नदर मारल्या मनशाक तारण मेळटा. ओरोण्यांत सोरोप चाबलोल्यांक एकूच तारण आसलें, पितूळचो सोरोप. तशेंच आयज पातकांक लोलतल्यांत एकूच तारण म्हणल्यार कुर्सार मारलोलो जेजू. पितूळच्या सोरपान उज्याच्या व भिरांकूळ सोरपांची पिडा नपयत केली. तशेंच जेजूच्या कुर्सा उदेशी मनशाचेर येवची आसली ती भिरांकूळ देवाची ख्यास्त नपयत जाली. आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जायते फावटी आमचेर दूख कोश्ट पिडा येता तेन्ना आमी निराशी जाता. देवाचेर शीण आमी करता, गुणगुणटा, असो आमी देवाक दुखयता. देवाची बरेपणां आमी विसरता. पूण आमचो देव काकुतीचो देव, बोगसण्याचो मोगाचो देव. जुवांवाच्या शिवर्तमानांत 3रे आवेसवरांत वळ सवला. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. आमी गुन्यांव वळखून दूख धरून आमी भावार्थान ताचेशी परतवता तेन्ना तो आमकां बक्षिता आनी आपल्या वेंगेन तो आमकां घेता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तो जेन्ना आमचे दुखीक बुजवण ना, पिडेक इलाज ना, प्रश्नाक जाबाब ना, तेन्ना आमचे दोळे कुर्सार किलायलोल्या जेजूचेर आसूंक जाय. भावार्थान जेजूक पळयत रावल्यार आमकां पिडेचें सोरोप, ताळण्याचें सोरोप, पातकाचें सोरोप चाबल्यार पुरान आमकां तारण मेळटलें. तर आमी आमचे
पातकांतली मेकळीं जावन देवाच्या कुर्साक जोईत दिवया. आमेन. आतां आमी आमची मागणी आमच्यो गरजो बावातान जेजूक सांगुया. आमचो जाबाब जावं दी. सोम्या जेजू आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या जिवितांत किरीत भाशेन आमचेर वायट गोश्ट येतोच बापाची कुशी करूंक एकदम अवघड. तर असल्या वेळार बापाच्याच हातांत आमचें जिवीत घालूंक जेजूचो आदार आमकां मागुया. जबाब. सोम्या जेजू आमचे मागणे आयकून घे. सोम्या जेजू आमी सगल्यांनी तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां तुजे कुरपेन बोड म्हूण मागता. जबाब. सोम्या जेजू आमचे मागणे आयकून घे. सोम्या जेजू जायते तरणाटे फावो ती नोकरी जावन निराशेपणान जियेतात. तो तांकां फावो तसली नोकरी फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जबाब. सोम्या जेजू आमचे मागणे आयकून घे. सोम्या जेजू पिडेक सांपडलेल्या भाव भयणांक तुज्या हातान घालता. तांकां तुजो हात लाय आनी तांकां बरीं कर म्हूण काल्तिकायेन मागता. जबाब. सोम्या जेजू आमचे मागणे आयकून घे. सोम्या जेजू आमच्या कोपेलांत जातल्या सगल्या ओत्मीक वावराचेर तशेंच वावुरतल्या पाद्री माद्रीचेर आनी सगल्या भावा भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. जबाब. सोम्या जेजू आमचे मागणे आयकून घे. सगलीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोलें मागणें बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.